मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नवे आयच्या दिसाचो तुमकां मोगाचो प्रणाम. आज जानेवारीची 30 तारीख, सध्या काळाच्या तिसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज भारतांत देशा खातीर जीव दिल्ल्यांचो दीस. कित्याक म्हणजे महात्मा गांधीक आज नाथुराम गोडसेन जीव मारल्या दिसाचो उडास काडून आज आमी माडतेराचो दीस. आज संभ्रमता ह्या दीस प्रत्येक जावन ह्या दिसा आमी भारता खातीर आनी भारतांत शांती समाधान रास करचे खातीर आनी ताच्या की चड मापान मोगाच्या भावान भयणीनो संविधानाक मान दिवन ह्या संविधाना प्रमाणे जिवंक गरजेची कृपा आम्हा मेस्तांक ह्या सर्वेस्परा देवात हांव मेळोवन दी लाभोवन दी म्हणून मागया. ही गजमत आज अस्खानियाची सांग खालदीद तिचे स्मरण करता, तिचे प्रेरण जडचे प्रयत्न आम्ही करूया. तर मगाच्या भावा आणि बहिणी, देवाचे उतार ऐकून त्या उतरासून याळ करचे खातीर आमकां समी तयार करूंक एक मान देवाक मान करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सामार्काप्रमाणे जिसू ख्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 4 वळ 20 आणि 1-25 पर्यंत. आणि उपरांत जेजू तांकां सांगा लागलो, दिवो हाडसो कळशे पंदा वा काटये पंदा दवरूंक वे, तो हाडन दिवटेनेर दवरचो न्हय वे, कित्याक लिपोन आसलें की तेंच परगट जायनासतना उरचें ना, आनी गुपीत सांबाळिल्लें उजवाडाक आयल्या करीत रावचें ना. आयकोंक कान आसा तो आयको. आनी हेय तो तांकां सांगा लागलो, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें सत्रायेन बरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापून दितलो आनी सडीच तो दितलो. जांचे लागीं आसा तांकां सडीत दितले, आनी जांचे लागीं ना तांचे लागीं आसलेलें इल्लेंय काडून व्हरतले. देवाचें उतर. वकानी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आधुनीक युगांत आमी जियेवंत आसा. माध्यम आनी एकामेका लागीं आमी उलोवंक संबंद स्थापीत करूंक वापरची ऍपां सोडून आसात. AI काळ आमचो. आनी ह्या उदरगतेमध्ये खंयी एक आशा किर्लोर आसा की आमची प्रायवेसी कितून पावल्या. हाव फार सेफ वी आर. हर एकल्यान दिसाचें सवाल जावन आसा. WhatsApp सेफ गी, आमी केल्लीं फोन कॉलां सेफ गी, हांवें वापरले ऍप सेफ गी, ते एनक्रिप्टेड गी, कोणाय कितें हॅक करूंक जाता गी, कोणायच्यानी हांवें धाडिल्ले संदेश, सामाजीक जाळा मुखांत धाडिल्ले संदेश दुसऱ्यांक वाचूंक जातात गी. हे एक स्वाभाविक सवाल. कित्याक जायत्या जाणांक हर एकल्याक म्हणयेत जे कितें आमी उलयता वा जे कितें आमी दुसऱ्या लागीं वांटून घेता हें दुसऱ्यांक कळंक आमकां नाका. आमकां म्हणलेंच आमचें एक ल्हानशें वर्तूळ आसा, प्रायवेट वर्तूळ, प्रायवेट सर्कल म्हणटा आमी. आनी ज्यो संगती त्या सर्कला भितर, त्या वर्तुळा भितर उरल्या जाल्यार आमकां भोव खुशी जाता
संतोष पावता. पूण चुकोन बी तुशेनशीन जावन कितें घडोवन जर हांवें कितें म्हज्या खास व्यक्तीक वा मनशाक धाडिल्लें कितेंय दुसऱ्यांक पावत जाल्यार आमकां एकामेकार लजी भोगता, भीन दिसता आनी ताच्याकी व्हरतें अशें कित्याक जालें म्हणलें सवाल दसता. आनी ह्याच कारणाक लागून जायतीं जिवी दितात. कित्याक आपणाची प्रायवेसी, आपणाचें खाशपण भायर संवसाराक कळ्ळें न्ही म्हणलें एक लज तांच्या मतींत येता. मोगाचें न्हू तें सत. आनी बहुशा आमी हाका चड इंबू दिवंक जाय. कित्याक प्रायवेट पर्सनल कितें आसा तें पर्सनलच उरोवंक जाय. तेन्ना मात्र आमच्या व्यक्तित्वाक घन आसता, मन आसता. सत सांगचें जाल्यार आमकां हर एकल्याकी एक ल्हानशें केदो व्हडलो मनीस तो जावं दी, केदो ल्हान मनीस तो जावं दी, आमकां हर एकल्याकी एक ल्हानशें प्रायवेट सर्कल आसता. आनी त्या प्रायवेट सर्कला भितर आमी जियोंक आशयता. पूण हेंत चिंता आप मतीन दवरन जर सवांजेर वचलो जाल्यार आमकां एकामेकाचो शॉक लागता. कित्याक जेजू थंय म्हणटा पयलें एक तो स्टेटमेंट करता आनी ताच्या उपरांत त्या स्टेटमेंटा वयर तो एक वाक्मूल दिता. पयलें म्हणटा कोणूच दिवो पेटोवन खाटये पोंदा दवरतात गे ना. कित्याक एका दिव्याचो उद्देश दिवो पेटोवचो उद्देश जावन आसा त्या घरांत आसलेल्या त्या जाग्यार आसलेल्या हर एकल्याकी जाय पुरतो उजवाड मेळचे खातीर. आनी जर दिवो काडून काटये पोंदा दवरलो जाल्यार त्या दिव्याचो उद्देशच चुकता. वी लूज द पर्पज. उद्देशच भायर पडटा. उद्देश चलवता म्हणयेत. द पर्पज इज लॉस्ट. ते देखून आमी कितें करता आमच्या घरांनी आतां करंट आसा, करंट गेला, इनवर्टर आसा, ते देखून हाचे विशीं चड आमकां अनुभव जायना. पूण जर आमी हडलेक आजुनूय गेल्या जाल्यार दिवो तीं पेटयतात आनी उंचल्या जाग्यार तीं दवरतात. कित्याक घरांत आसलेल्या सगळ्यांक उजवाड मेळचे खातीर. आनी जेजू हें आमकां दुसऱ्या वांजेलांत बोवर्त्या रितीन समजयता आनी आमकां तें कळीत आसा. हर एकल्याकी ते कोण आसा घरांत वा वाटेर कोणूय आसा हांकां हर एकल्याकी तो उजवाड दिवचे खातीर. पूण हाचें वाक्मूल जें कितें जेजू दिता वा हाचें कितें एक्सप्लेनेशन जेजू दिता हें आमकां इल्लें बेस्ट आयता. तो म्हणटा कित्याक लिपोन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरोना आनी गुपीत सांबाळलें उजवाड आयिल्ले करीत रावचें ना. पळया मोगाच्या भाव भयणो, हें एक वर्तें सत जेजू आज आमचे मुखार दवरता. जायते फावटी आमी चिंतता थोड्यो संगती कोणाकच कळना. कोणाकच कळनात. जें कितें आमचेच तकी घडटा वा कोणेच आमकां पळोवना म्हणून आमी थोड्यो संगती करता आनी त्यो लिपोवन दवरता. मोगाच्या भयणी भावान भयणो, कितलेशे फावटी असल्यो संगती उक्ताडाक आयिल्ले आमी पळयता. सत लिपोवन दवरूंक जायना म्हणून आमी सांगलां आनी हें सत जावन आसा. सत केदींकच लिपोवन दवरूंक जायना. आनी तशेंच जें कितें घडलां कसल्याच गुपीत जाग्यार तें घडलां जावं दी, कसल्याच कोणाच पळोवना जाल्यार तें जावं दी. मोगाच्या भाव भयणो, एक ना जाल्यार एक दीस तें भायर पडटा. खंयच्या म्हण एका रितीन तें भायर पडटा हें सत जावन आसा. खंयच्या पूण रितीन एक नाल्यार एका रितीन हें भायर पडटा. कित्याक एक नॉर्मल विशय. इट्स अ नॉर्मल थिंग टू हॅपन. कितलेय आमी लिपोवन दवरूंक पुरो, कितलेय आमी हेरांतान जगून दवरूंक पुरो, हाका ऍपाची गरज ना. ऍपाक ब्लेम करूंक जायना. Without app, without any modern communications, these things will come out. पळया मोगाच्या भावान भयणीन थोडे फावटी थोडे 15 वर्सां उपरांत 20 वर्सां उपरांत सिरकोन पडनात गे.
खंयची म्हणे एक सूख तांच्यान लिपोवन दवरूंक जायना. पुरो दमतात पूण 1%, 0%, 0.1% खंय म्हणे ते सोडतात आनी अशें थंयसर कोण पडतात. आनी हेंच जेजू आमकां सांगता. ते देखून आमी कितें करूंक जाय. जेजू मुंदरसून आमकां म्हणटा, हें तो आमकां सांगूंक लागलो, तुमी आयकतात कितें म्हणलें, सत्रायान वरया. सत्रायान वरया. जायत्यो संगती आमी आयकता मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. जायत्यो संगती आयकता. एका दिसा आमी आयकल्लें कितलें जायत. कितलें आयकल्लें जायत. पूण हर एक आयकल्ले संगती आमी जिरोवंक प्रयत्न केले जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो कितले कश्ट जायत आमच्या मोतीक. आमच्या मोतीक ही एक लिमिटेड कॅपॅसिटी म्हणून आसा. आमचें पोट आमी जेवल्लें खाण जिरयता. पूण ताकाय पुरो संगती जिरोवंक जायनात. एक कॅपॅसिटी आसा. फातर केल्यार जिरना मोगाच्या भाव भयणो. हाडां गिळ्ळ्यार जिरना. लेका व्हरतें केल्यार जिरना. अजिर्ण जाता म्हणटा आमी. कित्याक एक कॅपॅसिटी आसा पोटाक. आनी ती कॅपॅसिटी प्रमाणे मात्र कितें ताका जाता तें मात्र आमी दिवचें. त्याच मापान दिवचें आनी तेंच दिवचें. खंयचेंय दिवंक जायना मोगाच्या भाव आनी भयणो पोटाक. हेंच आमी आमच्या मोतीक घालयत. आमच्या मोतीक पुरो संगती जिरोवंक जायनात. ती कॅपॅसिटी आमकां ना. आनी जेन्ना आमी जिरोवंक शकना मोतींत, वी गेट डिप्रेशन. तशें अजिर्ण जाता पोट, मोतीचें अजिर्ण जाता, डिप्रेशन जाता. आनी आमी सलवता. हाका कोणाकय ब्लेम करूंक जायना. कोणाकय दुरसोंक जायना. कोणाचेरय बोट चोपूंक जायना. पगार आमची जागृताय आमी करूंक. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुमी आयकतात कितें म्हणलें तें सत्रायेन व्हरोन पळय. खंयच्या पयलें मोतीक खाण दिवच्या पयलें हें सत गी. हें गरजेचें गी. हाचेर म्हाका कितें फायदो आसा हें व्हरोन पळय. आनी जेन्ना तुका तें जाता, व्हरोंक जाता, तेन्ना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, म्हाका आनी तुका खंडीत जावन एक अर्थभरीत, खुशेभरीत जिवीत जिवंक साध्य आसा. ल्हानशी कोण जेजून दिली आज मोगाच्या भाव भयणीनो. भोव अर्थभरीत जावन आसा. भोव अर्थभरीत जावन आसा. थोड्यो संगती आमच्यान केदेंकच लिपोवंक जाता. पुरो संगती कितेंच आमच्यान लिपोवन पंताचे पंत दवरूंक जायना. एक नाल्यार एक दीस भायर पडटा. पूण त्यो भायर पडच्या पयलें आमी सत जाणा जाल्यार आमकां मस्त कश्टांतलें, आकांतांतलें, उद्वेगांतलें राखोवंक साध्य आसा म्हूण जेजू आमकां शिकयता. ही शिकोवण आमचे कन्न घेवया आनी संतोशान जिवंचे प्रयत्न करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणें प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका थीर करून दवरल्या. असली मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असले मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सिरवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. असले मनशां सर्वेस्परा तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. मैमू बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता
रावसो मुजो संतोष म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन.
जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणीत आसतली. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक तशेंच नोवेनाक मोगाचें आपोवणी दिता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ऑल्विन ग्रेगरी पिरेरा होळे नरसीपुरा तावन, वीना मार्ता मुक्का मंगळूर तावन, फादर नवीन लोबो कर्मिलेत, फादर थियोदोसियो फर्नांडिस कर्मिलेत, जॉनथन तावरो मुलुंड मुंबई तावन, जॉनिटा डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच रोशन आनी मर्लिन फर्नांडीस वसाई रोड मुंबई तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मूडबेळ्ळे उडुपी तावन, कॅथरीन कुटिन्ना बजाल मंगळूर तावन, जेरोम वास ओमजूर मेरमजल तावन, सिस्टर एम पेट्रिना बेंदूर बेतानी मेळाची हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगासो.